रस्तो अशीर आशिल्ल्या कारणान एक उदकाचो टँकर सरळ गटारान पडपाची घडणूक आयतारा आकलकरासवाडा हांगा घडली. फुडल्यान भर वेगान मोटार आयिल्ल्यान आपणे टँकर मातसो कुशीक घेतिल्लो, मात रस्तो अशीर आशिल्ल्या कारणान टँकर थेट गटाराच्या खळयेन पडलो अशी म्हायती टँकर चालकान दिल्या. रस्तो रुंद करपाक जाय अशें तो म्हणटा, जाल्यार टँकरान सरळ रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या घराच्या दुरीगाचेर धडक दिली. हांव चट्टी काडटालो, भरलेलो टँकर आहलो, एक फोर व्हिलर आंगार येयली आनी तो भायर रावना म्हणून हांव मातसो भायर रावलो, ती खोई कसाई आनी टँकर सकयल देंवलो. गाडी मदीं रावली? गाडी मदीं रावली आनी सायडीक हो रस्तो पळयला न्हू तुमी कसो आहा तो, हे मातयेच्या रस्त्यार कोण भायर रावंक सोदिना गाडये घेवन, ती आंगार रावता म्हणून हांवें मातशी भायर घेतली, ती टँकर सकयल कोसळ्ळो खोय घेवन. आनी कोणाक मार बी कितें लागला? ना ना, कोणाक काय काय ना, फक्त गाडी सकयल गेला. गाडयेक मार लागलो तुज्या? गाडयेक मातशें ते कॅबिनाक मातशें लागला हेवटेन, दुर्गाचे कॅबिन.